लूक. जेजू क्रिस्त परिक्षेंत बापाक विस्वाशी. चॅप्टर 4. पवित्र आत्म्यान बोल्लोलो जेजू जॉर्डनांतावन कोट सरलो. ताका ओरोण्यांत व्हरून थंयसर 40 दीस पवित्र आत्मो ताका हांगा थंय भोंवडायतालो आनी देंवसार ताका न्हाडीत आसलो. त्या दिसांनी ताणें कांयच खेळ्ळें ना आनी ते दीस जातूच ताका भूक लागली. देंवसारान ताका म्हणलें, तूं देवाचो पूत जाल्यार ह्या फातराक उंडो जावंक आज्ञा कर. पूण जेजून ताका असो प्रतिपाल केलो, पवित्र पुस्तकार अशें बरयल्लें आसा, उंड्यानूच मनीस जियेना. मागीर देंवसारान ताका एका उंच जाग्यार व्हेलो आनी एकेच घडये भितर संवसारांतलीं सगळीं राज्यां ताका दाखोवन म्हणलें, ह्या सगळ्यांचेर पदवी आनी तांची महिमा हांव तुका दितलों, कित्याक म्हजे स्वाधीन हें केल्लें आसा आनी म्हाका खुशी आसा की हांव तें दितां. म्हणटच म्हज्या पांयां पडून तूं म्हाका नमस्कार करशी जाल्यार हें सगळें तुजें जातलें. तेन्ना जेजून प्रतिपाल करून ताका म्हणलें, पवित्र पुस्तकार अशें बरयल्लें आसा, तुज्या सर्वेस्परा देवाक तूं बोजतलोय आनी ताची एकल्याचीच सेवा करतलोय. मागीर देंवसारान ताका जेरुजाल्याक व्हेलो आनी देव मंदिराच्या कळसार उबो करून ताका म्हणलें, तूं देवाचो पूत जाल्यार हांगा थावन सकला उडकी मार, कित्याक पवित्र पुस्तकार अशें बरयल्लें आसा, तुजो सांबाळ करूंक तो आपल्या दुतांक तुजे विशीं आज्ञा दितलो. आनी आनीक एके सुवातेर, तुजो पांय फातराक आदोळना जावंक ते तुका आपल्या हातांनी उखलून दवरतले. पूण प्रतिपाल करून जेजून म्हणलें, पवित्र पुस्तकार अशें बरयल्लें आसा, सर्वेस्परा तुज्या देवाची तुवें परिक्षा करूं न्हय. ह्या सगळ्या बासांनी ताची परिक्षा केल्या उपरांत देंवसार थोड्या वेळाक ताचे सोशिलो कडसरून गेलो. 3. गालिल्यांत जेजूचें काम. जेजू उपदेश दिवंक सुरू करता. जेजू पवित्र आत्म्याच्या बळान गालिल्याक परत गेलो आनी ताची किर्ती आख्ख्या प्रांतांत गाजली. तो तांच्या देवस्थानांनी शिकोवन दितालो आनी सगळीं ताची व्हडवीक सांगतालीं. नाजारेतकारां जेजूक मानून घेनात. तो नाजारेताक आयलो, थंय तो ल्हान व्हड जालो. आपले संवये प्रमाणें शेनवारा दिसा तो देवस्थानांत गेलो आनी वाचूंक उबो रावलो. इजायास प्रवाद्याचें पुस्तक ताका काडून दिलें आनी पुस्तकाचो कळो उसयतना अशें बरयल्लें आसा ती स्वात ताका मेळ्ळी. सर्वेस्पराचो आत्मो म्हजेर आसा, कित्याक ताणें म्हाका अभिशेक केला. गरिबांक बरी खबर दिवंक, कैद्यांक सुटका परगटूंक आनी कुड्ड्यांक परतून नदर दिवंक, जुलुमाक सांपडलोल्यांक सोडोवंक आनी सर्वेस्पराच्या उपकारांचें वरस परगट करूंक ताणें म्हाका धाडला. आनी पुस्तकाचो कळो रेवड्यून आनी तो सेवका कडेन परत दिवन तो बसलो. देवस्थानांत आसलोल्या समेस्तांचे दोळे ताचेर लायलोले आसले. तेन्ना ताणें तांकां सांगूंक सुरू केलें, हें शास्त्रलिखीत आयज तुमच्या कानार पडटाच पाळोन आयलें. आनी सगळीं ताका शाबासकी दितालीं आनी ताच्या तोंडांतलीं भायर सरतालीं तीं मानकुळीं उतरां आयकूंक अजाप जातालीं. पूण मागीर तीं म्हणूंक लागलीं, जुजाचो पूत न्हय रे हो? आनी ताणें तांकां जाप दिली, वय जा, तुकाच तूं बरो कर. ही म्हणणी दुबावीण तुमी म्हाका लायतल्यात आनी म्हणटल्यात, कापेरनांवांत तुवें जायतें केलां म्हूण आमी आयकलां, तें हांगाय तुज्या खाशा गांवांत घरा कर. त्या फुडें ताणें म्हणलें, हांव तुमकां खरेंच सांगतां, खंयच्याच प्रवाद्याक आपल्या खाशा गांवांत मान मेळ्ळोसो ना. आनीक एक सत तुमकां सांगतां, एलिजाच्या काळार 3 वर्सां आनी 6 म्हयने देवान सर्ग धांपून दवरलोलो आनी आख्ख्या गांवांत व्हड भूक पडलोली तेन्ना इस्रायेलांत जायत्यो विधवा आसल्यो. पूण सिदोन मुल्कांतल्या सारेप्ता नगरांतले विधवेक काडून तांतले
एकलेय सोशी देवान एलिजाक धाडलो ना. तशेंच एलिजेव प्रवाद्याच्या काळार जायतीं कडकारां आसलीं, पूण सिरियेच्या नामानाक काडून तांतल्या एकल्याकूय देवान नितोळ केलो ना. आनी हें आयकून देवस्थानांत आसलीं तितलीं एकदम रागार जालीं, आनी उठून तांणी ताका नगरा भायर काडलो. तांचें नगोर बांदलोलें आसा त्या दोंगराच्या माथ्यार थावन ताका सकला शेवटूंक उडोवंक थंय पर्यंत तीं ताका घेवन गेलीं. पूण सारको तांचे मदल्यान चलून तो आपले वाटेन गेलो. जेजू देंवसार बसलोल्या मनशाक निवारता. आनी गालिल्यांतल्या कापेरनांव नगरांत तो देंवून गेलो आनी शेनवारा दिसा तांकां शिकोवन दिवंक लागलो. तो अधिकार आसलोले परी उलयतालो देखून ताचे शिकवणे विशीं तीं भारी अजाप जातालीं. मेल्लो देंवसार बसलोलो एक मनीस देवस्थानांत आसलो आनी ताणें व्हडल्यान आड्डून म्हणलें, आयज सायबा नाजारेतकारा जेजू आमचे कडेन तुका कसलें काम आसा? आमचो भस्म करूंक आयलाय कितें? तूं कोण तो हांव जाणो, देवाचो संस्कारलोलो भक्त तूं. पूण जेजून ताका धमकावन म्हणलें, ओगो राव आनी ह्या मनशा वेलो भायर सर आनी सगळ्या मोदेकात ताका धरणीर आपटून पूण मात्तूय दुखयनासतना देंवसार ताचे वेलो भायर सरून गेलो. सगळीं अजाप जालीं आनी एकामेकाक म्हणूंक लागलीं, कसलें म्हणो तो रे? अधिकारान आनी पदवेन तो मेल्ल्या आत्म्यांक आज्ञा कोत्ता आनी ते भायर सरून वेतात आनी ताची खबर गांवां गांवांनी आख्ख्या प्रांतांत गाजली. जेजू सोबार लोकांक बरो कोत्ता. देवस्थानांतलो भायर सरून जेजू सिमावांच्या घरा गेल्लो. सिमावांची सासू मोठ्या जोरान फडफडटाली आनी तांणी तिचे पासत ताका विनोती केली. तिचेर ओडू घालून ताणें जोराक हुकूम घाल्लो आनी तिचो जोर पडलो आनी रोखडीच उठून ती तांचो परामोस करूंक लागली. धीर दारीर पडल्या उपरांत जिन्सां भासांच्या बोडलीकारांक ताचे सोंशें हाडलीं आनी एकेकल्याचेर हात धरून ताणें तांकां बरीं केलीं. जायत्या जाणां वेले देंवसारूय काडले आनी ते बोब मारून म्हणटाले, तूं देवाचो पूत आनी आपूण क्रिस्त म्हूण ते जाणत आसले देखून तो तांकां बोबाट करून उलोवंक दिनासलो. जेजू देवस्थानांनी उपदेश दिता. उजवाडटोच भायर सरून तो एका एकसुऱ्या जाग्यार गेलो. लोक ताका सोदीत सोदीत तो आसलो थंय पावलो आनी आपणाक ताणें सोडून वचोना जावंक तीं प्रयत्न कोत्तालीं. पूण ताणें तांकां म्हणलें, देवाच्या राज्याचें शुभ वर्तमान हेरांय गांवांनी हांवें परगटूंक जाय, तर ह्याच पासत देवान म्हाका धाडला. आनी जुडेयाच्या देवस्थानांनी तो उपदेश दीत आसलो. देवाचें उतर हे.